सुमिया तुका दिन वाचतेल्या दनिया महिमा तुझी देखली वरती दया भोगली काळसांता उनर्गाम दिता तुका नावाडतेल्या सुमिया तुका दिन वाचतेल्या दनिया आता जेजू संगी भेटता ही बली मानून घे म्हण परत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं मोगाळ भावांनो आणि भयणींनो जेन्ना जेजूचे शिष्य जेजू लागीं येवन जुवावन आपल्या शिसांक मागोवंक शिकयलेल्या बरी आमकांय तूं मागोवंक शिकय म्हणून जेजू लागीं विचारता आसतना जेजू तांची विनवणी तिरस्कार करिना बदलाक तांकां मागोवंक शिकयता आनी ह्या मुखांत्र जेजूक ताच्या शिसांनी मागचें जाय म्हणलें दाखोवन दिता आमी मागण्यांची मनशां जावन आसूंक जाय म्हणून जेजू आशेता म्हणलें ह्या मुखांत्र व्यक्त जाता तर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो मागण्यांतय आमची रूस सोडूंक मागण्या मुखांत्र आमचो आनी देवाचो संबंध तो चड आनी चड लागीं जावंक मागण्या मुखांत्र देवाची खुशी आमी समजून घेवन ते कुशेक आमकांच समर्पण दिवंक आमची खुशी देवाचे कुशेक ताळ पडचे बरी आमी करूंक देव आमकां जण एकल्याक फावो करून दी म्हणून आनी गरज अशी कृपा आमकां दिवंक दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया ह्या पुणशेताचो पात्रोन पदवाचो अंतोन सांत जालो भाग्यवंत जालो कित्याक म्हळ्यार ताच्या मगण्या मुखांत्र देव ताचे तावन कितें आशेता म्हणून ताणें समजून घेतलें आनी तें तो जालो आमी मागण्या मुखांत्र देव आमी कितें जायचें म्हणून आशेता तें जावंक आमी सांत आंतोनी बरी प्रयत्न करया ह्या खातीर सांत आंतोनी ताचे विनवणेचो आधार आमकां जण एकल्याक दिवंक दी म्हणून आमी प्रार्थना करया हे पवित्र रितींत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण ओळखून घेवया काळजांत हांव दूख धरतल्या बक्षांनी दिवच्या तुका बापान धाडला सुम्यांक काकुळटकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळटकर आमा पसत विनंती करच्या तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सुम्यांक काकुळटकर सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा या प्राचीत काळार दंडवण करून आमचे पातके साहेब आमी दामयता तुका अत्रेगून आमची काळजां तुज्या मोगान अदीक अदीक पेटोवन दीत ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्विसपूर अशें म्हणटा जशें पावस आनी बर्फ मळबतान पडटात आनी ओंप्यांक बीं दिवंक आनी जिवतेल्यांक जेवण दिवंक भूंय भिजयतात तीं सुफळ करतात
तांतूं किर्लोंक लायतात आनी एक किल्ले शिवाय फाटी बसनात. तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटी येना. बकार म्हजी खुशी पळता आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. देवाचें उतर हें. कष्टा अनवरांतली सर्वेस पोरणी वार्ता नीतिवंता तांच्या सर कष्टा अनवरांतली सर्वेस पोरणी वार्ता. मुझे सवे मिळून सर्वेस्पराची कीर्त गासया. एका तळ्यान आमी सकल ताचे नाव हरसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळूंक गेलो ताणे म्हजे आयकले आनी आयकून सर म्हज्या कश्टा अनवरांतले म्हाका ताणें निवारले. नीतिवंता तांच्या सर कष्टा अनवरांतली सर्वेस पोरणी वार्ता. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोष बरीत जाता. तांची मुखां म्हळ्यार लजेन केदीस भावना. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका साप दिली आनी सगळ्या अनवरा आकांतांतलो ताका निवारलो. नीतिवंता तांच्या सर कष्टा अनवरांतली सर्वेस पोरणी वार्ता. सर्वेस्पराचे दोळे नीतिवंतांचेर आसा आनी ताचे कान तांच्या उल्याक उक्ते आसा. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक ताट करता. संवसारांत तांचो उगडास आळवून सोडता. नीतिवंता तांच्या सर कष्टा अनवरांतली सर्वेस पोरणी वार्ता. नीतिवंताचे बोबे सर्वेस्पर कांतिता आनी सर्वय कष्टा अनवरांतली तांकां निवारता. खती दुखीन भावारतल्या सोमी लागींच आसा. बरवसो खणलेल्या हात दिवन तो उखलता. नीतिवंता तांच्या सर कष्टा अनवरांतली सर्वेस पोरणी वार्ता. नीति
कष्टा अनवारांतली सर्वेस पोरणी वार्ता वंदन तुका ख्रिस्ता महिमे भरी राया उंड्या वरवी मात्र मनीस जियेना बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हरी एका उतरा वरवी तो जियेता वंदन तुका ख्रिस्ता महिमे भरी राया वंदन तुका ख्रिस्ता महिमे भरी राया सर्वेस पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या येसुवे आसू माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तो वळू जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो तुम्ही मागताना आन बावार्थ्यां बरें जायते बडबड नाकांत या तेस्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंतात तुम्ही तांचे बरें करिनाकांत कित्याक आपणा लागीं मागचे आदिन्स खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा तर तुमी अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या जशें सर्गीन तशें भुमी पवित्र जावन तुजें नांव तुजें राज येवं तुजी खुशी जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी जशें आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षितांव तशें आमचे पातकां बक्षी आमकां ताळण्यांत व्हरिनाका आनी कोट्यातावन आमकां राग जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापय तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो पूण हेरांक तुमी बक्षिनांत जाल्यार तुमचो बापय तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना देवाचें उतर हें वखणी तुका ख्रिस्ता क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो मागणें म्हणटा आसतना विविध मनशांतान विविध रितीची प्रतिक्रिया येता थोड्यांक मागणें म्हणल्यार आसक्त काही मागण्या आसल्यार धांवतात आनी थोडीं मागणें म्हणटा आसतना लिपतात थोडीं मागणें म्हणटा आसतना लिपतात घरा वेळ करून पावतात जाय म्हणून मागणें जावन दी ताचे उपरांत पावल्यार पुरो म्हणून नाणयेक गेल्लो मागणें जाल्या उपरांतच नाणयेंत हांव न्हांवन पुरो भायर येता आनी थोड्या पटी मागणें म्हणल्यार कुडले आतांत मोबायल येता आनी अशें आमी पळयता विविध रितीची प्रतिक्रिया ह्या मागण्यांक पूण मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमी मागोंकूच जाय तोवळ मात्र आमी जेजूचे शिस म्हणलें आयचे सुवार्थेंत आमकां जेजू स्पश्ट करता त्या देखून हांगासर जेजून आपल्या शिसांक सांगली पयलीं उतरां अशीं आसात तुमी मागतना तुमी मागतात जाल्यार म्हणून जेजू म्हणना वेन यू प्रे तुमी मागतना तशें म्हणल्यार
जेजू takes for granted that his disciples are always praying. समजाले म्हण चिंता ताचे शिष्य केदळाय मागतात म्हणलें जेजू वळखाता जेजू पाती येता आमचे वयर पातयेणी आसा ताका आमी मागता म्हणून जर मोगाळ भावांनी बिनिनो आमी मागना आमी विश्वासी द्रोही जाता देवान जेजून आमचे दवरलेल्या विश्वासाक आमी द्रोह बागेದಂತೆ आगुತ್ತದೆ त्या देखून मोगाळ भावांनी बिनिनो जर आमी जेजूचे शिष्य आमी हर एकलो जेजूचे शिष्य आमच्या पवित्र स्नानांत ताचे शिस्तपण आमी जोडलेले आसा त्या देखून ल्हानांतल्यान व्हडा वरेग मागणें तांच्या जिविताचो एक अविभाज्य वांटो जावंक जाय कशें जेजू जेरुसलेमाक टेंपलाक वचून जेरुसलेमाच्या टेंपलाक वचून मागतलो वैयक्तीक रितीन मागतलो पब्लीक रितीन एज वेल एज वैयक्तीक रितीन पळया जेजू केवल वैयक्तीक रितीन मात्र मागतलो न्ही पब्लिकली सार्वजनीक जावनय मागतलो म्हळ्यार तो जेरुसलेमाच्या टेंपलाक वेतलो न्ही आनी एक सुरय मागोवंक वेतलो त्या देखून आमच्या जिवितांत ही दोनी मागणी आसूंक जाय दोनी मागणी आसूंक जाय थोड्या जाणांनी सवाल करचें आसा आमी इगर्जे कितें वचूंक जाय व्हडल्यान कित्याक मागूंक जाय कित्याक म्हळ्यार जेजून तशें केलां त्या देखून आमी ताचे शिष्य जेजून अशें सांगलां तूं मागता आसतना तुज्या गुपित कुडाक वच म्हणून सांगलां न्ही गे सांगलां गे ना त्या देखून गुपित रितीन आनी सार्वजनीक रितीन आमी मागता आसतना आमी जेजून मागलेल्या बरें जाता जेजूचे जाय की आमी शिष्य जाता जेजूचो पाटलाव केल्ल्या बरें जाता जेजून केल्ल्या बरें आमी केल्ल्या बरें जाता तो आमच्या जिणेचो इरादो ताचे उपरांत जेजू हांगासर सांगता तुमी मागता आसतना अनबावर ते बरें जायते बडबड नाकात म्हणून आतां आमी हांगासर थोडे फावटी आमी बोब घालता कित्याक म्हळ्यार किर्तनकारान असं म्हणलां बोबो घाला म्हणून थोड्या जाणांनी सांगचें आसा हळें जेजून अशें म्हणलां त्या देखून आमी व्हडल्यान बोबो घालचें आनी कितें करचें आनी कितें करचें तें गरज आसा गे म्हणून थोड्या जाणांनी सवाल विचारचें आसा कित्याक हें सवाल गे म्हळ्यार पवित्र पुस्तकाचीं उतरां तांकां समजोनात पवित्र पुस्तक कितें शिकयता तें तांकां कळीत ना त्या देखून हें सगळें येवचें कित्याक येवचें गे म्हळ्यार हीं सवालां कित्याक येवचें गे म्हळ्यार पवित्र पुस्तक जाणा आसांत देखून येवचें न्ही पवित्र पुस्तक नेनांत म्हळ्यार खातीर हीं सगळीं येवचीं हांगासर आमी जाय की ग्रेक भाशेक गेल्यार हांगासर जेजू खंयच्या मागणाचो उल्लेख करता गे म्हळ्यार पयलें अनबावर्त्यांनी त्या देखून हांगासर कितें सांगलां बावर्त्यांनी बावर्त्यां बरीं जायते बडबड नाकांत म्हणून ना ताणें म्हणलां गे आं म्हणलां गे सांगा म्हाका बावर्त्यां बरीं जायते बडबड नाकांत म्हणलां गे ना बदलाक कितें म्हणलां अनबावर्त्यां बरीं म्हळ्यार पयलें त्या काळार जेजूच्या काळार ते अनबावर्ते कितें करताले गे म्हळ्यार तांच्या देवा लागीं वचून थंयसर ते बोबो घालतले आनी त्या बोब्बेक कांय अर्थ ना तुमी मंत्रा म्हणून आयकलां गे पटपट पटपट मंत्रा म्हणून आनी तांचो इरादो कितें गे म्हळ्यार ह्या मंत्रा वरवीं त्या देवाक आमी मॅनिप्युलेट करयेत त्या देवाचें मन आमी वय करयेत तसल्या इराद्यान ती मंत्रा म्हणटलीं त्या देखून जेजू हांगासर सांगता तुमी तशें करिनाकांत आमी आतां कितें करना सांग पळय ताका तो उल्लेख करन जेजू सांगना त्या वेळार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया नातलेंत आसलें गे सांगा त्या देखून ताका आमी आतां कितें करता पळय ताका उद्देशून जेजून ही उतरां सांगलें गे आतां लोक कितें करता म्हळ्यार ताका उद्देशून जेजून ही उतरां सांगल्या बरीं उलयता पळया खंयसर आमी आसा न्ही गे आमची मत कितली धड्डी पळया आमी तडपटी समजोवंक कितलें पाटी त्या वेळार तें नातलें त्या देखून कशें जेजून ह्या खातीर सांगलें म्हणून सांगचें ना
जेजून दुसऱ्याच एका इराद्या कितें सांगिल्लें त्या देखून हें रेतीरेंगवेंचें आनी देवा मुखार हरसूंचें व्हडल्यान ताळो बाप घालचें त्या विशयान जेजू उलयना हांगासर तें रॉंग म्हणून सांगना त्या देखून मुखार भावनान बीन हें आमच्या मतींत आमी दवरचें ताचे उपरांत जेजून हांव हांगासर ह्या आमच्या बापा मागण्या विशयान तसो एका दिसाची रितीर दिवयेत एका दिसाची एक दीस पावसो ना एक विणवणेचे वयर एक रितीर दिवयेत हांवें म्हणयेत त्या देखून हांव सगळ्यांक सांगूंक हांगासर वेळ आसा अभाव आसा एक विशय हांगासर हांव दामोन सांगूंक अत्रेतान कित्याक म्हळ्यार जेजू हांगासर म्हणटा आपणा लागीं मागच्या दीस खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा एक सवाल तर मागचें घाल्याक मागचे आदींच तुमकां कितें पुरो गरज आसा कितें सगळें गरज आसा तें बाप जाणा तर म्हजें सवाल मागचें कित्याक आमी म्हणटा देव सर्व जाणार न्ही गे सगळें कळीत आसा ताका देवाक आमी थियोलॉजी शिकता आसतना आनी फिलॉसॉफी शिकता आसतना ताका आमी अशें म्हणचें आसा गॉड इज अ अनमूव्ड मुवर इज ए अनमूव्ड मुवर ताका आमच्या मागण्या वरवीं मूव करूंक जाता गे ना बट ही मुव्स एवरी वन इज ए अनमूव्ड मुवर तशें म्हणटा आसतना आमचें मागणें देवाक चेंज करूंक शकता की देवाचे इरादो ही सवालां न्ही जावन आमच्या मतींत आयल्यार येतात गियानान गुत्तना म्हाका पण घुस्पड आमकां निजायके उपजाता देवाक कळीत आसा कित्याक आमी तर मागचें एक ल्हानशें दृश्टांत तुमकां दिवचें जाल्यार आमी पळयता तुमकां भुरगीं आसात न्ही गे ल्हानशीं भुरगीं आसात थोड्यांची भुरगीं व्हड जाल्यात आतां नात्रां आसात म्हणजे त्या ओके थोड्यांक ल्हानशीं भुरगीं आसात आनी थोड्यांक नात्रां भित्रां आसात तुमी आदल्या काळार तुमकां ती तुमची आतां व्हड जाल्लीं भुरगीं ल्हान जावन आसलीं ओके आतां तांकां कितें जाय तें तुमकां कळीत आसलें गे कळीत आसलें न्ही गे वय गे न्ही त्या वेळार ती भुरगीं तुमच्या लागीं येवन मम्मी म्हाका हें जाय मम्मी म्हाका तें जाय म्हणून विचारता आसतना तोंड दाम तुका कालें जाय जें तें म्हाका कळीत आसा तुवें सांग चित्त गरज ना तुवें म्हज्या लागीं उलोवंकूच ना म्हणटात गे तुमी म्हणटात गे ना न्ही गे तुमी तांच्याक कितल्याकी जाणवायचे त्या भुरग्यांक तुमच्या भुरग्यांक कितें सगळें गरज आसा तें तुमकां सगळें कळीत आसा त्या देखून भुरगो तुमच्या मुखार येवन म्हाका हें जाय म्हणटा आसतना तोंड दामप आनी म्हाका कांय सांगनाका तुका कालें पुरो गरज आसा तें म्हाका कळीत आसा तें वेळा वेळाक हांव तुका दिता म्हज्या लागीं उलोवंक येनाका म्हणटा गे ना ना बदलाक भुरगो तुमच्या लागीं विचारता आसतना यू फील हॅपी वय गे न्ही यू फील हॅपी तशेंच म्हाका भावान आनी भयणीनो देव आमी ताच्या भुरग्यांनी ताच्या लागीं विचारता आसतना गॉड डिलायट्स इन अस देवाक संतोश भोगता आमी ताच्या सरशी येता आसतना ही नोज तांकां कळीत आसा आमकां कितें जाय जेगे म्हणून जेन्ना आमी ताच्या लागीं विचारता तोवर म्हजो भुरगो म्हजे लागीं येवन विचारता उलोवचें आमच्या लागीं उलोवचें आमच्या लागीं संबंद करचें आमकां आयकोवचें हातूंत देव संतोश पावता हातूंत देव संतोश पावता त्या देखून जेजूय मागणें करूंक गेलो जेजू देव जेजून मागची गरज आसा गे एक सवाल जेजून मागची गरज आसा गे तो देव न्ही गे तरी तांचें तें कन्वर्सेशन वेन जिजस केदाळा जेजू देवा मुखार येता देव संतोश पावता देव संतोश पावता त्या देखून आमचें मागणें कशें आसूंक जाय मोगाळ भावान आनी भयणीनो मागणें कशें आसूंक जाय हांगासर आमच्या बापा म्हळ्यार मागणें आमी व्हरून पळयता आसतना थंयसर खंयच्याय वाक्यांत म्हाका हें दी म्हाका तें दी म्हळ्यार असो उल्लेख ना पळया उल्लेख ना बदलाक आमचें मागणें आनीक अंतर सडा जें म्हळें हांगासर आसा आतां हांव सगळें विवरूंक गेल्यार म्हाका जायना
हांगासर आसा आमच्या बापा सर्गेंच्या जशें सर्गेन तशें भुमी पवित्र जावन तुजें नांव कशें तुज्या राजान चलता तें म्हजें तें चलोवन दी म्हणून हांवें मागचें तोवळ देवाच्या राजाचो अनुभव आमकां जाता संवसारान चलचें बरें म्हज्या घरांत चलचें नाका बदलाक सर्गेंच्या राजान कशें चलोवन आसा तशें म्हज्या राजान म्हज्या घरांत म्हज्या शेजारा चलोवन दी म्हणून हांवें मागचें पळय कितल्या पुरबायचें मागणें पवित्र जावन तुजें नांव म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार हर एकल्यानी तुजें नांव पवित्र म्हणून वळखाशें कर म्हज्या भुरग्यांनी म्हज्या घरच्यांनी म्हज्या शेजारच्यांनी हर एकल्यानी ताचें नांव पवित्र म्हणून लेखता आसतना कितें जाता हर एकलो देवाक मान दिता आसतना कसो जाता हर एकलो देवाक लागीं सरतना कितें जाता आमचें घर बरें जाता आमचो संवसार बरें जाता हो संवसार वायट कित्याक जाता आमची भुरगीं वायट कित्याक जाता कित्याक म्हळ्यार तीं देवातान पयस वेतात देवाच्या नांवांक देवाचें नांव पवित्र म्हणून लेखिनात देवाक फावो आसलेलो मान दिनात त्या देखून वायट बरोवन वेता आनी अखेरेक आमी पळयता सुकलेल्या जशें आमच्या सुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशें आमच्या पातकां बगस थंयसर एक स्टार घालून कंडिशन घालां हांगासर कंडिशन आसा इट इज अ कंडिशनल प्रेयर केदळ आमी आनेकल्या बक्षिता खंयच्या मापान बक्षिता तशें तितल्याच मापान म्हाका बक्षी म्हणून जेजूलाक आमी सांगचें वी आर एग्रींग आमी एग्रीमेंट सायन केलां हांगासर त्या देखून तुका कितले बॉक्सांनी मेळटा गे म्हळ्यार तुवें तुज्या घोवाक तुज्या भुरग्यांक तुज्या शेजाऱ्यांक कितल्या मापान तुवें बक्षिलां पळय तितल्यांत बॉक्सांनी म्हाका दी म्हणून तुवें ऑलरेडी तूं सांगताय त्या देखून अखेरीक त्या सर्गेंच्या म्हाका चड बॉक्सांनी दी म्हणून एक्सपेक्टेशन दवरिनाकांत चड बॉक्सांनी जायचे जाल्यार हांगासर तुवें चड बक्षीचे त्या देखून बॉक्सांचे एक काळीज आमकां दी आनी अखेरीक हांव सांगता म्हळ्यार ताळण्यांत व्हरी नाका उडोल आमी ताळण्या विशयांत उलयलां म्हळ्यार तस जाल्यार ताळण्यांक म्हाका व्हरी नाका म्हणून हांवें मागचें आनी कोट्यातान आमकां राग कोट्यातान कोण कोटो म्हळ्यार कोण आमी गे न्हय सैतान त्या सैतान ताचे तावन म्हाका राग पळया हांगासर पळया ह्या मागण्यांत त्या विनवणेंत चड आनी चड गरजा विशांत ना बदलाक दुसऱ्याच संगती विशांत आसा केदळ आमी मगाळ भावन बेनिन्यो त्या संगती खातीर आमी मागता तेन्ना मगाळ भावन आनी बेनिन्यो आमचें जिवीत अपुरबायेचें जिवीत जाता आमचें जिवीत देवाक मानवोवचें जिवीत जाता आमी निजायकी आमच्या सालत्या जिवितांत देवाच्या राजाचो अनुभव करता तर त्या रितीचें मागणें आमचें जावं म्हणून आनी आमचें कन आमच्या मागण्या जिवीत जियोंक आमकां देव आदार दिवं दे म्हणून ह्या वेळार आमी मागया मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमच्या देवाक आमच्या बापाक आमी विचारच्या आदींच आमकां कितें गरज आसा ताची खबर आसा तरी आमी ताचे समोर येवन विचारता आसतना तो आमचे थंय संतोश पावता मागण्या मुखांत ताका लागीं सरचें ताच्या लागीं उलोवचें हें देव मेसवाता तर ह्याच आशेन ह्याच अत्रेगान आमचो बाप आमकां दिता म्हळ्यार विश्वासान आमची प्रार्थना ताच्या समोर आमी दवरया सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबांक गवळी बापांक ह्या धार्मिकांक राख आनी सांबाळ थंच्या वावरांत तांकां फोवो तो प्रतिफळ लाभय म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमचे सरकारी अधिकारीनी आनी राजकारभारांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवजणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतींक भुलोवन तांची जिणी होगडाय नाशे बगात तुज्या पुता जिजूच्या सुवर्तेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर सर्गींची राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बोळ दी म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांची मागणी आनी ते सवा तांची खंत बेजराय
आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पूण शेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडेशिडेंतले तांकां निवार म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पूण शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शेंबऱ्यांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची सर बरी कामां शेवट्यांक पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मौन रवया आमच्या कसकी गरजां पासत मागया. सर्गींच्या बोमगाळ बापा तुजे समोर आमी आनी चड करून ह्या पुंतळाक भेट दिल्ल्या भक्तिकांनी तांच्या बेट्या वेळार दवरलेली ती सगळी मागणी तूं दयेन आयकून घे. आमची मागणी आनी आमचे खातीर सांतांतून केल्ली विनवणी मानून घेवन तुज्या भरपूर कृपे देणांनी आमकां भर आनी आमच्या गरजांक व्हड मापान तो पाव. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. उंडो आनी वायण विदेशी आयल्या दिनवाशी काळजां त्यो तुका अर्पिता. आमकां सामी तुका काणीक जावन दिता स्वादीक मोगान तुज्या जियोंक आशेता. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा सर्व वस्तूंच्या रचणारा तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्ली देणी आमी तुका परतून भेटयता. ती तूं मायपासान मानून घे. तांचे वरवीं ह्या जिवितांत आमकां मेळटा तो आधार तुज्या दयाळपणान सासणाच्या जिविताक आमकां उपकार असो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमेन. सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो. आमच्यो वंदवण्यो धामून तुजी साखरी करूंक निर्लोभी काळजां भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरणान तसल्या वस्तूंचे दवरूंक आमचें काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती
तुझी स्तुती करून निरंतर दिनवाशे काळजान आम्ही गायता. Serves por tu Sargani sahosar barla Tuja vaibhava Un sargi tuka jai Un sargi tuka jai Un sargi tuka जय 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 ओ सर्गीत का जय सर्वेस्पराचे नावी ये ताता का जय ओ सर्गीत का जय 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 ओ सर्गीत का जय. बापा करस तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण ससंकवेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा घरात. भावार्था सोगट परगटुया तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवनपणावर बी तुवें आमकां सोडयलाय समिया संवसाराच्या सडवणदारा आमची सडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा जेराल्ड आयजक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंवकार मरिये देवाचे मे संगाती भगवंत जसे तुजो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजूत पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें सुशिकयलेलें प्रार्थन दीर्घवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय. कित्याक रसवडकी पदव्याने महिमा तुजी ससनांच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी अनेक वटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजभर सुलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोव्यां आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूळत. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूळत. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दे, आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान तेनी जावन सुभागी. सोम्यांत तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता. ये वेगी ये मोर लाले माता, ये तू सोम्या परता. ये म्हज्या काळजात स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता. ये वेगी ये मोर लालेवन माता, ये तू सोम्या परता. तुझे घरी येवन पावला, काळजा दरून रावला. तुझे घरी येवन पावला, काळजा दरून रावला. रास्तू करया बिणारा, निवास कर मोज्या घरा. निवास
म्हज्या घरा ये म्हज्या काळजान स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये बेगी ये लालेन माता ये तू सोम्या परता दर्शन तुझे घेऊन खावायला वाट तुझी पावले आवडावला दर्शन तुझे गे कवायला वाट तुझी पावले आवडावला रास्तू करया बिडारा निवास कर मोजा घरा निवास कर मोजा घरा ये म्हज्या काळजान स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये बेगी ये लालेन माता ये तू सोम्या परता रीते तुझे वेणे जिणे तुझ फौजी सर्गीचे देणे रीते तुझी वी जिणे तुझ मोजी सर्गीचे देणे रास्तू करया बिडारा निवास कर मोजा घरा निवास कर म्हज्या घरा प्रार्थुया देवा का कुळतदारा बापा या दैविक गुटा वरवीं आमच्या संवसारी वंदवण्यो धामावंक आनी सर्गेंच्या वस्तूंचो मोग करूंक आमकां आधार दी जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडपकार केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत सुमार 350 वर्सांची चरित्र ह्या पुंतळाक आसा आनी तो वळतावन ह्या दिसा वरेग येवन गेल्ल्या हजारो भक्तिकांक सांत आंतोनीचे विनवणेन व्हड आदार मेळिल्लो आसा आज तेच आशेन त्याच विश्वासान ह्या पुंतळाक आयिल्ल्या तुमकांय सांत आंतोन ताचे विनवणेचो व्हड आधार दिवं आनी जें कितें तुमी आशेवन हांगासर आयिल्ल्यात तें तुमकां देवातान फावो जावं म्हणून हांव मागतां आनी सांगाता म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्यांत तुमच्या इराद्यां खातीर तुमच्या गरजां खातीर मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां बसयता ह्या पुणशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां सांत नोवेनांच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन उपरांत मिस उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण हर एका आयतारा हांगासर सकाळीं 10:30 वरार मिसाचें बलिदान आसा कोणाक हप्त्या मदें ह्या मंगळाराचें मिसाच्या बलिदानाक ह्या पुंतळार येवन हजर जावंक कश्ट जातात तांणी आयताराच्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक अवकाश आसा ह्या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा हप्त्या मदें गरज आसलेल्यांनी फोना मुखांतर सुरवेस कळोवन येवच्याक
विनंती. हप्त्यामध्ये कुटुंबा समेत्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालतल्या. ह्या पुणशतांत धार्मीक वस्तूंचे स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता, बेंतिन्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हानवडी माज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती, कॅलेंडर्स आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात. खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत त्या जेवणा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. मिसां दिवंक कोणाक आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300, नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांत दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत. ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवंक आसात. ह्या पैकी हातीन धरिल्लें पयलें योजन निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन. हें योजन पंथा पावन निर्गतिकांक पंख्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी आशेतां. आनी अशें निर्गतिकांतय सोम्यांक पळोवन सोम्यांची सेवा करचें हें एक योजन. ह्या काकुळतीच्या योजनांक काकुळतीच्या मिसावांक तुमकां कितेंय आदार दिवंक आसा जाल्यार तुमचें दान ल्हान या व्हड तें दफ्तरांत आमी मोगान घेता आनी आमच्या मागण्यांचो आदार तुमकां आमी बसयता. ह्या योजनांचो विवर आटापची मनावी पत्रांय स्टॉलांत तशेंच दफ्तरांत मेळटात. तें घेवन विवर जोडयेत आनी तशेंच हेरांकी पत्रां दिवन हेर दानितांनी ह्या वर्त्या योजनांक आदार लाभाशेन तुमी प्रयत्न करियेत. आमी जुबल्यावाच्या वर्सा आसा हें यात्रेक पुणशेत. जुबल्यावाच्या वर्सा हांगासर भेट दिवंक तुमकां गवळी बापान हें पुणशेत बेटेचें एक अधिकृत शेत म्हणून नमायिल्लें आसा. ह्या वर्सा ह्या पुंतळाक भेट दिवंक आनी हांगासर मिसांत भाग घेवंक तुमकां हांव आपोवणें दितां. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार दवरतां. प्रमुख जावन संगीत दिल्ल्या लॉयड रिबेरो गांगोळी हांसो, किर्तनां गावंक गायनांत कुमक करच्या हर एका मंगळार हांगासर येवच्या रिना मेंडोन्सा हिस्सो आनी संगीता गायन करूंक आदार दिल्ल्या फिलोमेना टिचर आनी तशेंच रोजीबाई हांचोय उपकार दवरता. तुमकां देव बरें करूं. तशेंच हेर रितींनी सेवा दिवच्यांचो जेवणा वेळार जेवण वाडोवंक आनी हेर नितळायेचो वावर करच्या तुमचो उपकार दवरता. तुमकां देव बरें करूं. आमी समेस्तां उबी रावया. नोवेनांचें गीत आमी गावया. तुका अजपा अबळे मरण सुकंवरा देव सारताच्या नावान पडता कुडा पिडेस बरे जाता दर्या सांकळी तो फरमायता आंगल्यांक पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडां बुजोन धाडटा. पान नंबर 16 नोवेनांचे मागणें सांगात आमी भक्तीपणी म्हणया. हे वर्त्या संता सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोन सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबल दर्ये तण जातात. बंदिवानाचे संकले तुटून पडतात. तोंटे उठून चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर पातेणी तुजे दवन तुजे कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणें. हे केरेकट्टेच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफा तुजी मजत मागून ह्या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तीक जावन तूं पावताय
तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जातीगांदीचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्या सबार देण्यां पैकी असुऱ्यांचे देणे विशेष ह्या असुऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सरकुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कलतेपणी मागता. सांत आंतोनी मुखांत्र देवान फावो केल्ल्या उपकारां सामे उगडास काडया आनी ह्या उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. एकल्याक बरी सैरीक फावो जाल्या त्या खातीर ती अर्गां दितात. एकल्याक भलायकी फावो जाल्या. एका भयणीक ताणें आशिल्लें काम फावो जालां आनी एका बाबाक सुमार 8-9 म्हयन्यांत काम नातलें. ग्रेशन म्हणल्यार बाबाक ताका बेंगलोरांत बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळां आनी एका बाबाची भांगाराची मुदी डायमंड रिंग फाटल्या दिसांनी तें भायर पडिल्लें आनी कितलें सोदल्यार तें मेळनातलें. आनी कालच्या दिसा सांजेर फाल्यांच्या दिसा म्हाका नोवेनाक वचूंक आसा सांत आंतोनी हें म्हाका मेळ्ळां अशें कर म्हणून ताणें मागिल्लें आनी तें मागून थोड्याच वेळान म्हणल्यार बरी भायर पडिल्लें तें भांगाराचें मुदी ताका परत मेळ्ळी. हाज्या रितीन म्हणल्यार बरी ती ताका फावो जाली. त्या खातीर देवाक तो अर्गां दिता. या आनी आमकां कळीत नातलेल्या आनी तुमकां तुमच्या जिवितांत फावो जाल्ल्या एका उपकाराचो उगडास काडात आनी देवाक अर्गां दियात. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, हर्षितां तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. सांत आंतोन आमच्या पासत निरंतर विनंती करता आनी देवाचो आदार आमकां जोन दिता म्हणल्यार त्याच विश्वासान आमच्या गरजो ताच्या पांयांतळ्यांत आमी दवरया. शिरेची आनी मतीची पिडा गूण जावंक, सर्व ल्हान भुरग्यांक बरी भलायकी मेळोवंक, प्रत्येक जावन ऑटिझम पिडा ह्या दिसांनी भुरग्यांक चड आनी चड जाते आसा. ऑटिझम आसलेल्या भुरग्यांक पिडेतां सुटका मेळोवंक आनी आमच्या भुरग्यांक असली पिडा येना जावंक देवाचें रक्षण मेळच्याक आमी मागया. मोतीक उजवाड मेळोवन मागण्यांत तें मन व्हरूंक, कुटुंबांत शांत समाधान येवन सांगाता मागोवंक आनी जवान करचें तें भाग मेळोवंक, बायला गांवांत शिपार काम मेळोवंक, जिणे सांगातीन मेळोवंक, बरी सैरीक मेळोवंक, वाट्याचे समस्या परिहार जावंक, गर्भांच्या जाग्याचें कन्वर्शन जावंक, काजार जिवीत यशस्वी जावंक, जाग्याक तशेंच हेरांक दिल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक, परीक्षेंत बरे अंक मेळोवंक, भुरग्याचें देणें मेळोवंक, ट्रान्सफर बऱ्यान जावंक, वेगळाचाराच्या हंताक आयिल्लें लग्न बचाव जावंक, इस्कॉलाक बरी एडमिशन्स मेळोवंक, इस्कॉलाक बरें रिजल्ट येवंक, गॅस्ट्रीक गूण जावंक, सारके वाटेक फाटीं परतूंक, स्त्रियांची आनी वायट मनशांची इश्टगात सोडूंक, BP शुगर नॉर्मल येवंक, बरें काम मेळोवंक, भुरग्यांनी सांगिल्लें उतर आयकूंक, उंचल्या शिकपा खातीर बरी सीट मेळोवंक, CA एग्जाम पास जावंक, राग पयस जावंक, स्किन एलर्जी आनी थायरॉयड गूण जावंक, पांय दूख गूण जावन सारकें चलोवंक जावंक, बिझनसाक घेतिल्ली मेशिनरी सेल जावंक, पांयांच्यो गांठी दूख गूण जावंक, सवकासाय भलायकी मेळोवंक, गल्फाक पावन कामाक भरती बेगीनच जावंक, जागो नावार जावंक, लोन फारीक जावंक, पांय आनी गांठी दूख गूण जावंक, मोबायल एडिक्शनांतल्यान भायर येवंक, हट करचें उणें जावंक, सर समस्या परिहार जावंक, काजार बऱ्यान जावंक, कुटुंबांतले जाग्या संबंधी समस्या एका मनाची जावन इत्यर्थ करूंक, पेंगटाची दूख उणी जावंक, SSLC PUC भुरग्यांचे रिजल्ट बरें येवंक, कोर्टांत न्याय मेळोवंक, सोसायटींत गेल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक, भुरग्यान उलोवंक सुरू करूंक, युटरस काडिनासतनाच मेन्स्ट्रुअल प्रॉब्लेम्स सारके जावंक गूण जावंक,
जिवितांत जायत्या रितींनी मुखार येवंक जर्मनींत GEA कंपनींत काम मेळोवंक पाठीची आनी पोटाची दूख पयस जावंक पायल्स आनी शुगर बरें जावंक घरा आनी जाग्याक वाट मेळोवंक परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण आनी भद्रती मेळोवंक स्वंत बिझनेस करूंक फावो जावंक स्पायना बिफिडा म्हळ्यार ती एक पिडा गूण जावंक दावो कान सारको आयकूंक आंगांतलो हुलोप आनी कोरोज वसोवंक इंटरव्यू पास जावंक इस्रायल पावोन बरें काम मेळोवंक बरो याजक जावंक किडनी समस्यातान सुटका मेळोवंक चिंतलें काम सगळें बऱ्या रितीन जावंक सैरीक मेळोवंक दुवेचें शिकप बऱ्या रितीन जावंक हॉटेलाचें काम बऱ्या रितीन जावंक कुटुंबांत बरी भलायकी समाधान मेळोवंक घराचें काम बऱ्या तरान पंता पावोवंक ह्या आनी हेर इराद्यां खातीर हे घडीभर मौनपणी आमी मागया जायत्या जाणांनी म्हज्या लागीं मागोवंक सांगिल्लें आसा फोना मुखांत्र माध्यमा मुखांत्र मागणी ताणें आमच्या समोर दवरलेली आसा ह्या सर्वांची मागणी देवा समोर दवरया आमी विचारता आसतना आमी ताचे सरशी येवन मागता आसतना देव आमकां ताच्या भुरग्यांक पळोवन संतोश पावता आमच्या पसत सांत आंतोनीन करचे विनवण्यो तो स्विकार करता ह्या विश्वासान आमच्या गरजो सांत आंतोनी समोर दवरया देवा समोर दवरया देवा लागीं मागया सांत आंतोनीचे विनवणू आदार सोदया ह्या विश्वासान हे मागण्या आमी फुडें व्हरया यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनातन काकुळतदार देव ती मागणी स्विकार सुंदी सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्यान वारांतल्या पिडेशिडेंतले आनी सर वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी आमेन सांत आंतोनी आमा पसत विनंती कर क्रिस्तच्या बसण्याक आमी पोचोवचे खातीर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्रां आनी आजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कोसान आसा सांबाळली तशी आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर आमेन पिडे संगतीर मागणे सोम्यांचे नावी आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार सोम्यान दैन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी भोग तुजे मुखार पावून सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रार्थुया आमच्या पिडेस्त कुटुंबाच्या सन्यांचो पिडेस्त भाव भयणींचो उगडास काडया आमकां कितेंय पिडा आसा जाल्यार तसो उगडास काडून आमी मागया जेजूची गूण करचे सकत आमकांय भलायकेक उरूं सर पदवेदार आनी ससन देवा तुजी गूण करचे सकत पिडेस कुडींनी वतून कोस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासांतले तांकां सोडय मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तावन पयस कर तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भगवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्यांची भलायकी लाभय ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक साहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हळी दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडुलीन ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन रेलिकेचो आशिर्वाद घेवंक आमी आयतीन जावया सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे राव आनी तुमचें संरक्षण कर आमेन तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळलो आमेन तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आमेन आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवानी सदां काल रावो आमेन आमी संपेच्या जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया
सर्गींच्या भौमगाळ बापा तुझ्या उतरा मुखांतर आणि तुझ्या पुता समय जेजू क्रिस्ताच्या कुडी आणि रक्ता मुखांतर आमच्या आत्म्यांक पोषण दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. हें पोषण आमकां सर्गींच्या राजाक व्हरून पावोवन दी म्हणून आमी मागता आसतना आमच्या कुडीचे भलायके खातीर गटाये खातीर तुवें आमकां ह्या दिल्ल्या जेवणा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या जेवणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण आमकां भलायकेन बरो आमचो एकवट आमचो मोग ह्या मुखांतर वाडो आनी सोडो आनी सांगाता तुज्या मोगाचेर तुज्या जतनेचेर आमचो विश्वास आनीकी वडमापान तीर करूं. हें जेवण हर एका मंगळारा आमकां दिवचे खातीर आदार दिवच्या हे दिशेन दान दिवच्या सर दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचें दान तुका मानवून दी आनी अशें तांचेर तूं उदार जावन तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी तांचें जिवीत भर आनी अशें आमकां सगळ्यांक तुजी जतनाय लाभय. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. सांतांतून भुक्ता पात्रन मोगाळा गरजे वता ते तुजी वर्ती दया देवा लागीं आमच्या गरजा विनोडी करताय बापा कुशेकार जावंक आदार लाभयताय भुक्ता सांतांतून पाव आमच्या गरजांनी आयदयेन ही मागणी कर बापा विनोणी भक्ता सांतांतून पाव आमच्या गरजांनी आयदयेन ही मागणी कर बापा विनोणी मुखार पुत्रा सोबे आमकां बरे आशिर्वाद दिव आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद. भगवान कृष्णाचे करवे नेवर आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. हें वरस पापा फ्रांसिसान जुबलेवाचें वरस म्हण परगट केलां. आमच्या दिवसेजेंत यात्रेक भेट करच्याक 4 जागे आमी दोळस परगट केलेले आसात. पयलें आमच्या दिवसीची कॅथेड्रल मिलारमायाचे पिर्गस कल्याणपुरू. दुसरें सान लॉरेन्साची बाजिलिका आत्तोरू. तिसरें कलमाडी वेलांकनी मायेचें पुनशत आनी चवथें सांत आंतोनीचें पुनशत केरेकट्टे. वर्सां मदें केदाराय हांगासर येवन मागणें भेटोवेत मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावयेत. पूण इंदुलजन्स मेळा जैतर सुटावें कुमसार हरियेकल्यान जावंक जाय आनी उपरांत प्रत्येक तरान पापसेवाच्या आनी पवित्र सभेच्या गरजांक मागोवंक जाय आनी तोवडे प्रत्येक इंदुलजन्स येवंक तुमकां अवकाश आसा. हांगासर जायती अभिवृद्धीची कामां जावनूच आसात. आद्यता आमी दिल्ली आसा आत्मेक संगतीक आनी त्या देखून बाप सुनील हांगासर आत्मीक संगतीक प्रामुख्यता दिवन आयिल्ल्या भक्तिकांक तांकां जावं पुरो समालोचन मागणी जर तरी पंगड आयलो मिसा ही सर सेवा हांगासर ते दिवनूच आसात. सांगातास आमची एक आशा जावन आसली सांत आंतोनो दुबळ्यांचो पात्रोन आनी देखून ताच्या नांवान हांगासर निर्गतिकांक एक आसरो बांदचें आमचें येवजन हें काम आदल्या वर्सा आमी आराम केला. तें जावनूच आसा. मदगात एक 3 म्हयने आमकां सरकाराच्या थोड्या नियमा प्रमाणे ते मदें बंद पडले. म्हळ्यार आमकां जाय तसले सहाय्यत त्या वेळार लाभनातली
आनी आतां तें परत काम चालू आसा. सबारसनाने तुमी हांगासर तुमची कुमोक दिल्या. परत फूल वा फुलाची पाकळी दिवन जे कितें आमचें येवजन आसा तें पूर्ण करूंक तुमचो सहकार आनी आदार मागता. हें घर आमच्याच DACच्या निर्गतिकांक हांगासर धर्मार्थ सेवा तांकां सर मेळटली. हे मतेन दवरून आमी कितें साध्य आसा ती कुमोक आमी करया.